बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. भोव मोगाचेनो आज एक नवो दीस अपुर्बायेचो दीस आमी आरंभ करता आसतना जेजू आमकां ताच्या हाजरपणांत आपयता. आमी जेजूक आमच्या जिवितांत आपोवया. आमच्या दैवी गायना कोंकणी भक्ती गितांत कंतार नंबर L4 आमी काडया. L4 L4 पेज नंबर 158 158. जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता. गीत गावन जेजूक आमी स्वागत करया. जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता. जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता. दुकां आमची पुसता, धैर्यान आमकां भरता. दुकां आमची पुसता, धैर्यान आमकां भरता. खंयच्याय घडये उलो दिल्यार तक्षण जेजू लागीं आसता. खंयच्याय घडये उलो दिल्यार तक्षण जेजू लागीं आसता. जेजू आपयता, जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता. कष्टां सांप्रताना, नष्टांनी आडसताना. कष्टां सांप्रताना, नष्टांनी आडसताना. निराश नाका, धैर्यान आपय, तो तुका उखलून धरता. निराश नाका, धैर्यान आपय, तो तुका उखलून धरता. जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता. दोन्ही हात वयर करून जेजूक आपय. जेजू आपयता, तूं जेजूक आपय. जेजू आपयता, धांव जेजू लागीं. म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता. म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता. जेजूच्या गोपांत जेजू गान होगला दी. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्गान जेजू, होगळाप जेजू, जय जय जेजू, स्तुती जेजू, आराधन जेजू, बोधवी तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, नमस्कार तुका जेजू, प्रणिपा तुका जेजू.
जेजू म्हजी दया कर, जेजू म्हजी काकूत कर, जेजू पिडेस्तांक गोड कर, जेजू कामनांतल्यान काम फोव कर, जेजू भुरग्यांच्या देण्यातल्यान भुरग्यांचे देणे वेळार दी, जेजू आड वाटेन गेल्ल्या भावार तसो उजवाड की फाटी आपण हाड हर एक वायट सवयांचेर जैतला पळय देवसाराचे खोटेपणाचे सतत देव वाड कर फुडें संपूर्ण तरान सैतानाक देवसाराचे खोटेपणाचे सत्तेक संपूर्ण तरान नाश कर सोड, आमकां सुडकाला पळय, आमकां सोडवणला पळय, सर वायटाचेर खोटेपणाचेर दुस्मानाचेर आमकां जैतला पळय, आमचे सर कामां आमकां वेळार जायशें कर, हर एका समस्यांक परिहार आमकां दी, जेजू गरजेवंताचे घर जावन तूं पाव, दोरबोळ्यांचे खस पळय तांची दुखां बसून काड, तांच्या गरजांनी तूं पाव, दुखेस तांची दुखां बसून काड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. भोपोई सक्रामेंताच्या हाजरपणान वेळ करसूंचे केदें वर्तें भाग आमचे मोगाचें ना. जेजूच्या गोपांत आमी येवचें, जेजून म्हाका तुका आराम धरचें, पोटलोवन धरचें, आनी जेजूच्या गोपांत आसता आसतना आमकां आसा सोर आशिर्वाद. आमचे तात्वार सगळे पयसरून भरोन ओमतोच्या बापान जिवीत, बरी भलायकी, समृद्धी, ग्रेसकाय, आशिर्वाद, बेसांव, संतोष, शांती, समाधान विशयी जावन पवित्र जिणी, भाग्यवंत जिणी, देवाच्या उतरांचो उजवाड सगळें आमकां लाभता. देखून जेजू सरशी आमी येवया. जेजू तावन आमी आशिर्वाद जोडिचे जाल्यार, जेजू तावन आमी बेसांवां जोडिची जाल्यार आमी कितें गरज जाय. बोपय सक्रामेंताच्या हाजरपणांत आमी मोगाच्यान नियाळ करया. आमी काडया मार्काचो वांजेल, थंयसर 10वा आवस्वर आनी थंयसर 40 वळीर तावन 52 वळ पर्यंत आमी बार्तिमेवाक जेजून गूण करचें वा ताच्या दोळ्यांक दिश्ट दिवचें आमी वाचता. ह्या एका अजापांत, विजमेतांत, महत्कार्यांत आमी कशें समियातान आशिर्वाद जावन घेवयेत की म्हणून मोगाच्यान आमी शिकता. देखून आमी काडया गॉस्पल ऑफ सेंट मार्क चॅप्टर 10 वर्सेस 46 to 52. अशें जेजू आनी ताचे शिस येरिकोक येवन पावले. उपरांत येरिको थावन आपल्या शिस सांगाता तो भायर सर वेता आसतना लोकांचो व्हड एक जोमो ताच्या फाटल्यान वेतालो. तेदवा तिमेवाचो पूत भर्तिमेव नांवाचो एक कुर्डो मार्गा देगेन बसोन भीक मागतालो. नाजरेचो जेजू ते वाटेन येता म्हूण आयकतच दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर म्हणून व्हडल्या ताळ्यान तो बोब मारूंक लागलो. आतां मोगाच्यान म्हजे उपरांत तुमी सांगा, नाजरेचो जेजू ते वाटेन येता म्हूण आयकतस दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर म्हणून व्हडल्या ताळ्यान तो बोब मारूंक लागलो. सबारांनी ताका तोंड धांप म्हणून बेश्टायलो. पूण दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर म्हणून तो आनीकी व्हडल्या ताळ्यान बोब मारूंक लागलो. तेदवा जेजू रावलो आनी ताका हांगा आपया म्हणालो. शिस कुर्ड्याक आपोवन म्हणाले, धैर्य घे, उठ, तो तुका आपयता. तितल्यार ताणें आपलो शेळो काण उडयलो आनी सट्ट करून उठोवन तो जेजू सरशी आयलो. जेजून ताचे लागीं उलोवन म्हळें, हांवें तुका कितें गरज जाय म्हणटाय तूं? तो म्हणालो, मेस्त्री, म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी. जेजू ताका म्हणालो, वच, तुज्या भावार्थान तुका गूण केलो. आनी तक्षणच ताका दिश्ट मेळ्ळी आनी तो जेजू फाटल्यानच गेलो. आतां म्हज्या उपरांत सांगा, जेजू ताका म्हणालो, वस, तुज्या भावार्थान तुका गूण केलो. आनी तक्षणच ताका दिश्ट मेळ्ळी आनी तो जेजू फाटल्यानच गेलो. प्रेज द लॉर्ड. भोव मोगाचें न्हू, आमच्या जिवितांत अजापां विचमितां आमी कशें अनुभव करता. एक फावटी हांव आस्पत्रेक एका पिडेस्ताचे भेटेक गेलो आनी थंयसर एक दुसऱ्या समर्थीची स्त्री म्हाका तिच्या सासूमाई खातीर मागोवंक वत्ताय करूंक लागली. म्हाका तिची वळख ना जाल्यार म्हाका आपणून गेली. आनी थंयसर सासूमाय न्हिदोन आसा आनी ही तिका म्हणटा, तिका पोटांत कसलें ट्युमर जालां, गेड्डे जालां, डाक्टरांनी आशा सांडल्या बरें जायना म्हणा. देखून आमी जेजूचेर सुपात येवचें. आनी ती म्हणटा, म्हाका जेजूचेर सुपातींनी ल्हान तावन हांव कॉवेंतांत शिकली आनी हांव कॉपेलांत मागतलें, जेजू समोर मागतलें. देखून हांव केदाळे मागता, जेजू लागीं मागता म्हज्या सासूमाईक, जेजू बरें करता. देखून तुमी फादर म्हज्या सासूमाई खातीर मागा.
डाक्टरांनी आशा सांडला तसलें कॅन्सर त्या पोटांत आसा पण आतां तिका विशेश उदकाडेन दूख आसा देखून आस्पत्रेक थोड्याच दिसां खातीर हाडलां पूण डाक्टर म्हणटा ते कॅन्सरा खातीर आमी कांय करूंक जायना म्हणून आनी म्हणटा फादर तुमी मागा म्हज्या सासूमाय खातीर मोगाचें न्हू हांव एक घडी बरें दोळे धांपले तांचे खातीर मागच्या खातीर तितल्या भितर हांव दोळे उक्ते करता पळयता ती दिंबयेर पडला ती तरणाटी तिची सुनू आनी सासूमाईक म्हणटा ये दिंबयेर पड म्हणून आनी हांवें ताका आडयलें ना ती पिडेस्त तिणें येवचें नाका म्हणून तितल्यार ती येवन दिंबयेर पडली दोगांय मोगाचें भावार्थान म्हजे सांगाता मागूंक लागली आनी थोड्याच हप्त्या पयलें एक आनी दुसऱ्याच समर्थीची स्त्री ती येवन देवाक हांगासर अर्घ आनी हुगलाब दिता म्हाका कुडा आसलो एक 6 म्हयन्या पयलें हांगासर ती आयली आनी म्हणाली म्हाका जेजूचेर विस्वास न्ही ಎಂಕ ಯೇಸು ದೇವರ ನನ್ನ ಮಿತ್ತೇ ಎಂಕ ನಂಬಿಕೆ ಆರೇ ಎಂಕ ಒಂಜಿ ಇಲ್ಲು ಕಟ್ಟು ಕೊರ್ಪೇರು म्हणून आनी हांगासर मागोवन ती गेली आनी तिणें जाग्यार घर बांदून सुरू केलें तिचे कडेन चड पयशे नासले आनी तो जागोय तांच्या नांवार नासलो पूण त्या जाग्यार तिणें घर बांदलें घर उबारलें 6 म्हयन्या भितर बरें टेरेसाचें बरें घर उबारलें आनी ताका डोर नंबरूय मेळ्ळें इलेक्ट्रिकल कनेक्शन मेळ्ळें इलेक्ट्रिसिटी तें काय म्हणटा ताका मिटराचें नंबरूय मेळ्ळें सगळे सवलते जाल्यो आनी परतून येवन हांगासर देवाक अर्घ आनी हुगलाब दिता देवान तिचें काम केलें म्हणून म्हाका जेन्ना अजापां विजमीत आमी केदाळ अनुभव करता बार्तिमेयाच्या जिवितांत आमी 5 संगती पळयता म्हाका जेन्ना आमकांय गरजे पडटा देवातान आशिर्वादां आनी बेसांवां जोड घेवंक बार्तिमेय जेरिकोच्या शाराच्या दारवाट्या लागीं आसलो आमकां उडास येता योहोशुआच्या बुकांत थंयसर जेरिकोचो व्हड एक पागोर आसलो इस्रायेला मदें आनी तांच्या बसयल्या गांवांमध्ये सर्वेस्पोर देव इस्रायल लोकांक म्हणटा जेरिकोचें शहर आनी तातूंत आसले सर्व वस्तू तुमकां हांव दिता पूण तुमी कितें करूंक जाय सर्वेस्पोर देव ती अपुर्बायेन इस्रायल लोकांक म्हणटा त्या जेरिकोच्या पागोरा भोंवतणी तुमी 6 दीस भोवाडा काडीच दे कांयच आवाज करिनासतना पूण तुमी सल्ल्याची आर्क पेट याजकांच्या खांद्यार दिसी 7 जण याजक सल्ल्याची आर्क पेट होवन मुखल्यान वतात इस्रायल लोक फाटल्यान वतात 6 दीस भोंवचे जाल्यार म्हाका थंयसर जाय डिटर्मिनेशन दृढ मन आनी आमी हांगासर पळयता बार्तिमेय थंय दृढ मन लोकांचो इतलो आवाज आसा पूण त्या आवाजा मदें तो म्हणटा जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी खाकूत कर पळया ताजें तें असलें दृढ मन लोक ताका म्हणटात चूप राव वगत राव पूण दृढ मनान तो मारता 6 दीस बोवाड काडल्या उपरांत जेरिकोच्या पागोराच्या भोंवतणी इस्रायल लोक झुजाच्या जैताची बोबाट मारतात हालेलुया म्हणून आनी अशें लगभग एक 20 लाख लोक व्हडा ताळ्यान बोब मारतना देवाक अर्घ आनी होगलाब दिता आसतना जेरिकोचो पागोर कसलोन पडलो आमी जाणा आनी तांकां जैत मेळोंक कारण तांणी सल्ल्याची आर्कपेट मुखल्यान व्हेली सल्ल्याच्या आर्कपेटेन कितें आसा आमी जाणाव आरोनाची बेतकाटी आनी थंयसर देवाचे ते उपादेश 2 फातरांच्या फळयांचेर आनी थंयसर आसा तें मान्ना म्हणजे देवाच्या हाजारपणाचे ती हाजारपणाचे संकेत गुर्त आनी हांगासर पळया बार्तिमेय म्हणटा जेजू दाविदाच्या पुता लोकांनी ताका म्हणलें नाजरेचो जेजू ताणें म्हणलें जेजू दाविदाच्या पुता म्हणजे ताका जेजूची चड वळख आसली पवित्र पुस्तकाची वळख आसली जेजू म्हळ्यार सोडवणदार दाविदाचो पूत म्हाका जेन्ना आमकां जाय देवाची नीज वळख आमकां जाय जे पवित्र पुस्तकाची वळख देवा लागीं येता आसतना म्हाका जेन्ना आमी देवाक चड आनी चड आमच्या जिवितांत सुजीचय आमचे शिकाप आमचे आस्तपदीक आमचे बिझनेस आमचे शेतापाटांनी वावर जावंक पुरो कितेंय आमचो वावर मिनिस्ट्री आमची जावंक पुरो म्हाका जेन्ना तांतू आमी देवाक सोजीचय कित्याक देवा सगळें आमकां ससनां जिवंक आसा बार्तिमेय थंस करता आनी इस्रायल परसाय 6 दीस पवित्र पुस्तकां सांगता देवाच्या नियमशास्त्र सांगता वेळ करशिता आनी आमी पळयता 3री संगत बार्तिमेय खालत्यापणान देवा लागीं मागता तो म्हणटा जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर म्हाका गूण कर म्हाका दोळ्यान दिसती न्ही म्हाका म्हजी काकूत कर हांव बातकी हांव फावो न्ही तुज्या आशिर्वादां म्हाका जेन्ना इस्रायल लोकांक देवान म्हणलें तुमी तुमकांच पवित्र करून घेया देवाची महिमा तुमी पळयतल्या म्हाका जेन्ना देवा मुखार पवित्र करून घेयची त्या दाळा आमी देवाचें आशिर्वाद आमी जोडटा आनी 4थे विशय आमी पळयता बार्तिमेय होती तो जेजूक आपयता मेस्त्री म्हज्या दोळ्यांक दिसती ताजो संबंद देवा थंय बदल्लो मेस्त्री तूं मेस्त्री हांव तुजो शिस हांव तुजो फाटलावदार मरियमायेन कितें म्हळें सौम्या हांव तुजी साकर मरियमायेन तें व्हरतें अजापीत मी जावं कारण देवाक तिणें सौम्या म्हण आपयलें आपणाक साकर करून घेतलें तूं मेस्त्री हांव
तुजो साकोर, हांव तुजो नौकर, हांव तुजो शिस, हांव तुजो पाटलावदार. आनी 5वी भोव म्हत्वाची गजाल, तो जेजू फाटल्यान गेलो. ताच्या दोळ्यांक दिश्ट मेळ्ळी, कुडीची मात न्ही, आत्मीक दिश्ट मेळ्ळी. सो मी असो पाटलाव करूंक गेलो. तर म्हाका आमी भोव पयस सक्रामेंता मुखार मागता आसतना जर तर आमी धड निच्यो घेता, सो मी आज जावन हांव तुजो पाटलाव करतां. अजाबा विजमितां तुजीं जातलीं, हरी एक आशिर्वाद तुजें जातलें, तुजें जिविताचें रुपांतर जातलें. तर म्हाका दोळे धांपून आमी मागया, जेजूक आमच्या जिवितांत आमी आपोवया. म्हज्या जेजू ये म्हज्या जिवितांत, म्हण जेजूक आमी आपोवया. L19 on page number 169. म्हज्या जेजू, मोगाळ जेजू, जिणयेन म्हज्या बेगीनच तूं ये, म्हाका तुज्या गोपांत लिपय, मोगान तुज्या पटलून तूं धर. पेज नंबर 165. L19 L19. मोजा जेजू, मोगाळ जेजू, जिणयेन मोजा बेगीनच तूं ये. मोजा जेजू, मोगाळ जेजू, जिणयेन म्हज्या बेगीच तूं ये. म्हाका तुज्या गोपांत लिपय, मोगान तुज्या पोटलून तूं धर. म्हाका तुज्या गोपांत लिपय, मोगान तुज्या पोटलून तूं धर. कष्टा दुखा पिडे शिडे वायटान संबळो वळवळता रिते जिले तुजे विने तुन्स मोजें दास सर्गिंदेने. दोन्ही हात गोयत करून जेजूक आपय. मोजा जेजू, मोगाळ जेजू, जिणयेन म्हज्या बेगीच तूं ये. म्हाका तुज्या गोपांत लिपय, मोगान तुज्या पोटलून तूं धर. मोगाचें आमी आमच्या जिवितांत बरेपण जोडिचें जाल्यार कितें गरजेचें म्हणून आज आमकां संदेश मेळ्ळो. पयलें जायजें आमकां दृढ मन, डिटर्मिनेशन, एक विशेष उमेद, एक विशेष तरणाटपण आमच्या जिवितांत कितें आमी आपणायचें. जेरिकोचो फागोर कसलायचें. देवान जें कितें बसयलां सगळें आमचें जायचें. देवान बसयलें इस्रायल लोकांक, जेरिकोच्या शहरा भितर आसलें सगळें तुमचें. फागोर कसळटलें. देवाचेर भावार्थ विश्वास दवरा, दृढ मनान. तुमी गरजे आसली ती जबाबदारी तुमची करून घ्या. आनी आमी जाणा उपरांत जेरिकोचो फागोर कसळलेल्या वेळार सर्वेस्पर देवान इस्रायल लोकांक म्हळें, त्या शारांत असले कसल्याच ग्रेस्तकायेचेर आस्ती बदकाचेर हात दवरनाका. ताचो अर्थ सर्वेस्पर देवान इस्रायल लोकांक स्पश्ट तरान सांगलें जावन आसा.
त्या दुस्मानाची आस्त बदी तुमकां नाका ती, पातकांची मजुरी तुमकां नाका, खोटेपणान जोडलेलें तुमकां नाका, हांव जातलो तुमचो जायज. देखून केवळ तुमच्या जिवितांत ते जेरिकोचे फागोर कसलाय सै, हरी एक वायटाची संवय, हरी एक अडकळ जिवितांतली समयाचो पाटलाव करच्यान, समयाचो जावच्यान ते वसा सै. बातम्याच्या जिवितांत असली अडकळ कुडीची दोळ्यांक दिसनातली कुरडो तो ताका दोळ्यांक दिश्ट मेळ्ळी, मात न्ही ताचे सर हेर अडकळी, ताका समयाची खरी वळख मेळ्ळी. दावीद असो पूत तो, सोडवणदार तो, साल्वादोर तो, आमच्या पातकाची शिक्षा खुर्सार आमचे खातीर सोंसतो तो, ताजे थंय आमकां सर्ग उक्त जाता, ताजे थंय आमकां सासणी जिवीत आसा. ताका आमचो मेस्त्री म्हणून आमी स्विकार करी जायी आनी खरेपणी समयाक आमी चड आनी चड वळखा जायी. समयाची वळख आमकां जाय जायी आनी खालतेपणान ताजे लागीं आमी मागा जाय. खाकूत कर देवा, खाकूत कर. ताच्या मुखार आमी सर पडा जाय, ताच्या मुखार आमी दिंबेर पडा जाय, ताच्या मुखार आमी साश्टांग प्रणाम करी जाय आनी ताका आमचो मेस्त्री म्हणून आमी स्विकार करी जाय आनी ताचो आमी पाटलाव करी जाय. तेन्ना आशिर्वादां, बेसांवां, बरी भलायकी आमची जातली, हरी एक पिडा शिडा गूण जातली. समया मुखार दवर हरी एक तुजो गरजो आजच देव ह्याच घडये तुजेर आशिर्वाद घालता म्हण तूं पातये. वय तुज्या तातवार पयस जाले, तुजी बिडा शिडा गूण जाली, तुजे संकट सगळे परिहार जातात समया जेजूच्या पांयां तळा. Ginientasa Kant bezarai Na samadan Tuje Shivai Dukha moji Pusun tungkar Moje sangi Sadan stura Moja Jesu Mogar Jesu Jirien moja Vegistue Maka tuja Gopan lipa Mogan tuja Potlun tuda Maka tuja Gopan lipa Mogan tuja Potlun tuda मोगाच्या समयाच्या हजरपणांत जशें बार्तिमान म्हळ्यार आमी म्हणया, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमत भाव, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमत भाव. मेस्त्री म्हज्या दोळ्यांक दिसती, आत्मीक दिश्ट म्हाका दी. तुका जाता जाल्यार तुज्या जाग्यार दिंबयेर पडोन माग, दिंबयेर पडोन आमी मागया, सर पडोन आमी मागया, समयाचेरच आमची दिश्ट कंसोन आमी मागया. लोकांक आमी भियोवचें नाका. लोकांनी बार्तिमेव म्हणे तूं चूप राव, पूण बार्तिमेव आनीक व्हडल्या ताळ्यान बोब मारूंक लागलो. आमी म्हणया समया म्हजेर बेसांव घाल, समया म्हजेर आशिर्वाद घाल, समया म्हज्या जिवितांतले शिराप, म्हज्या जिवितांतली अडकळी, म्हज्या जिवितांतले पातकाची शिक्षा सगळी काणुडी, हरी एक पातकाची बंदडी म्हजी काणुडी, म्हज्या दोळ्यांक दिसती. समया तुजी वळख म्हाका दी, खऱ्या देवाची वळख म्हाका दी, पवित्र पुस्तकाची वळख म्हाका दी, सांता भक्तांची आंज बडयांचो विशेष तरान सांगात घेवन ह्या संवसारा महिमेचें जिवीत जियोंक म्हाका फाव कर. समया लागीं मागया, बेसांव घाल, तूं बेसांव घाल समया. हरी एक दीस, हरी एक घडी तूं म्हजे संगी रावन बेसांव घाल समया. बेसांव घाल, तूं बेसांव घाल सोम्या. बेसांव घाल, तूं बेसांव घाल सोम्या. हर एक दीस, हर एक घडी तूं मुझे संगी रावन बेसांव घाल, तूं बेसांव घाल सोम्या. आमच्या मदें जायते जाण पिडेस्त आसात. जेजू ह्याच घडये तुमकां गूण करनासा. जेजू लागीं माग गूण कर समया, गूण कर म्हजे संगी रावन म्हाका गूण कर समया. जेजू तुका गूण करता. कोणी तुजी मोगाची मनशां पिडेस्त आसात,
तांकां भोपूय सक्रामेंताच्या पांयां तळो दवरन माग गूण कर समया ताका म्हण आस्पतान आसल्या सर पिडेस्तां सगळ्या संवसारांत कश्ट जाल्या सोसूं जायना ते दूख सोंसतल्या हसी एकल्यांक आनी विशेश जावन कॅन्सर पिडा कोवीड पिडा आनी न्युमोनिया गोमटी दूख आनी भुजांची दूख स्पॉन्डिलायटीस मानसीक पिडा दोळ्यांची दिश्टवणे जाल्या ह्या कानांत आवाज आयकता वर्टिगो फेंगटाची दूख ह्या जिरवण्याचे समस्ये ॲसिडिटी गॅस्ट्रायटीस ओवरीसान समस्ये म्हयन्याचो रक्तस्राव सारको जायना ह्या फायब्रॉइड्स जाल्यात ह्या OCD ऑब्सेसिव्ह कंपल्सिव्ह डिसऑर्डर ह्या गांठी दुखतात युरीक ॲसीड चलोंक जायना पांयांच्या थाडव्यांत किळे जाल्यात हातांत किळे जाल्यात विशेश दूख आंगार सगळ्या जायतीं मुंबरां पडल्या तोंड विद्रूप जाला थोड्यांचे माथ्याचे केस जडतात हर एक पिडा शिडा समयांचे मुखार दवरन आमी म्हणया गूण कर समया गुण कर तू गुण कर सौम्या गूण कर तू गुण कर सौम्या हर एक दिस हर एक घड़ी तू मुझे संगी राहो गुण कर सौम्या राग म्हाका समया म्हण आमी समया लागीं म्हणया समया जेजू राग आमच्या आस्त बदीक 6 जाणांनी पयशे जोडल्यात त्या बँकांत आसा थंय हांगासर इन्वेस्टमेंट केले मलायका फायनान्सान केल्ले थोड्यांचे पयशे ते मेळटात की ना म्हणली भिरांत आसा जायते जाणांचे पयशे दिल्ले फाटीं येवना आनी 6 जाणांक रीण आसा ते फाटीं दिसी 6 जाणांक फ्लॅटा खातीर बिल्डिंगा खातीर जाग्या खातीर पयशे दिले ते मेळटात की ना ना 6 जाणां जागो विकून आसा विकून वचना तांचे फ्लॅट विकून वचना सांबाळ अर्दो जाला काम केलां सांबाळ आसना थोड्यांक परिक्षा बरोवन पास जाल्यात पूण नवें काम मेळना परगांव वचोंक आसलें तें अर्द्यार उरलां हर एका कामां समया आमकां राख आनी आमकां आर्थीक अभिवृद्धी फोव कर समया म्हण आमी मागया राख आमकां तू राकम का सौम्या तू राकम का सौम्या हर एक दिस हर एक घडी तू आमचे संगी रावून तू राकम का सौम्या हो मोगाच्यान आज जो कोण जन्म दिवस आचरतात बर्थडे करन आसात तांकां समयाक समर्पण दिवया आनी तांच्या खातीर देवाक अर्घ होगळाप दिवन तांच्या खातीर आमी मागया राल्फ माचादो दुबय प्रेमल लेविसी कोटा ईथन डिसोसा बेंगलोर रॉबर्ट डिसोसा बळकुंजे प्रफुल्ला डेसा दुबय लवी फर्नांडीस मालाड 6th बर्थडे आयझॅक फर्नांडीस मुलुड जेराल्ड ऑझी फर्नांडीस वालेन्सिया 71st बर्थडे सेलेस्टिन पिंटो 63rd बर्थडे जेसी डी मेलो मीरा रोड तुमकां भागी जन्म दिवस आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां आमी मागता देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात आश्विन आनी क्रिस्टल तांच्या जिवितान देवान केल्ल्या अजपा आनी विजमिता बसत तशेंच ऑल्विन गोन्साल्वीस पुत्तूर रिटा लास्रादो जेप्पू आनी आल्बुकेर्क आनी कुटुंब बाजल ह्या दिसांनी जायतीं अजपां विजमितां जाल्यांत तांणी साक्ष दिल्या हांगासर सगळ्यां खातीर सक्कड बऱ्यापणा पासो देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवया अर्घ आनी होगलाप तुका समया जेजू सर त्या वचत मागया डिफना फेरावो हेच्या त्या पासत तशेंच कुटुंबाच्या त्या पासत रिना आनी जया डिसोजा ताकोडे संपूर्ण बरी भलायकी मेळच्या पासत व्हर्जिनिया थॉम्सन USA केविन बेंगलोराच्या त्या पासत जानीस वास मँगलोर हांच्या त्या पासत ही आमी मागया आनी सर त्या पळय सक्रामेंता मुखार दवरून आमी म्हणया आयक आमचें प्रार्थन येसोमिया सरलेल्या मालगड्या पासत आमी मागया देवादीन प्रेसिल्ला नाजरेत सर आत्म्या पासत मागता आश्विन आनी क्रिस्टल पुलगतीन आत्म्या पासत मागता लिना आल्फ्रेड मार्टीस बेंगलोर देवादीन लिओ बाल्ताजा डिसोजा किन्निगोळी देवादीन फ्रांसीस आनी जोएन्ना क्वार्टर्स देवादीन फास्कल फ्लोरिन साल्डाना जोसेफ एंटनी साल्डाना निरुडे देवादीन बेनेडिक्टा एलिस वास निर्मार्गा देवादीन जोसेफ साल्डाना निरुडे देवादीन फिलोमिना गोम्स कलिना देवादीन वलेरियन डिसोजा निरुडे देवादीन सिसिलियानी डोनाल्ड सॅम्युएल मारोलू देवादीन गिल्बर्ट डिमेलो गडकोपर देवादीन बेनी आनी मेरी फेर्नांडीस अंधेरी देवादीन अलोशियस लासरादो जप्पू देवादीन मॅग्दलिन डी अल्मेडा बाईंदर देवादीन मॅग्दलिन डी अल्मेडा सांताक्रूज देवादीन हेरिएट पत्रावो मँगलोर देवादीन पास्किन मेनेजेस सांताक्रूज देवादीन बेनी पिंटो नवी मुंबई देवादीन विक्टर एतोरी डिसोजा सांताक्रूज देवादीन आलेस पिरेरा वालेन्सिया 3ऱ्या वर्साचो मरणाचो वार्षिक दिवस हेरिएट पत्रावो मँगलोर पुलगतल्यांत तांचो उडास
करता शांती डिकोस्टा कुवेट तशेंच शांती नोरोना तशेंच मारिना पिंटो इस्रायल सर सरलेल्या मालकाण्या पासत आमी मागया सासनाचो विशय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकार संजेर फंगो दी समाधानेन ती विशय घेवन दीत आमीन सरल्या समेस बावर तांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दीत आमीन आमी तेमी घालया तकली बागोवन समयाचे आशिर्वाद आमी जोडया प्रवेश गीत आमी घडया देवी गायन अपकांत A19 पेज 26 संतोषान सम्या मंदिरान जमल्या गीतां गावन मधुर तुका हरसिता आमचे तुवे वतल्या सदेण्या पासून अर्गां भेटयता दिनवाशी काळसा बापूय मोगाळ तूं आमचो जावूं रक्ताय आमकां सदां नीत मोगाळ सुखा दुखां दिवन आमकां आदार जाताय आमचो बडवून सांबाळना संतोषान सम्या मंदिरान जमल्या गीतां गावन मधुर तुका हरसिता आमचे तुवे वतल्या सदेण्या पासून अर्गां भेटयता दिनवाशी काळजां बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं तुमचे सवे आसो क्रिस्त ते म्हज्या मोगाळ बाबानो आनी भयणीनो ह्या सकाळच्या वखदां आमी सगळे ह्या वेदी भोवती एकठांय जाल्या त्या सुम्या जेजूच्या पवित्र बलिदान वांटो घेवच्या खातीर आयच्या वांजनांत आमी जेजू आमकां सोंसणेकायेन जिवंक आपोवन दिता आमच्या जिवनांत कसलेय केस्ट आसूंक पुरो कोणी आमकां द्वेशींक पुरो कोणी आमकां तिरस्कार करूंक पुरो तांचे खातीर नास मागचो न्हय सोंसणेकायेन तांकां भोगसूंक आमकां उलो दिता आमी आमच्या दिसभर जिवनांत सोंसणेकायेन जियेनांतले खातीर भोगसनासतना जियेले खातीर देवा लागचे आमी भोगसाणे मागया आनी ह्या पवित्र बलिदानांत वांटो घेवच्याक आमकांच आमी तयार करया सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर्ता देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो नांव सांगता मनान चिंतून तो नांव विसरून वाट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायते पातक्यां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बरो अपराध ह्या पासत तुगे सुदास आमकां मेरये सगळ्या दिवताक आनी भोगतां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सिरेस्प्रा देवा लागीं विनंती करात म्हणून मागता सर्पदा देव आमची काकूत करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सुसणच्या जिविताक फावो सोमिया काकूत सोमिया काकूत
Krista kakutkar, Somia kakutkar, Somia kakutkar. प्रार्थूया. सर्वपिता देव आमच्या बापा, तुझी अगणित पदवी भोगून पदकांची दाय करूंक आनी तांकां बक्षांनी दिवंक तूं दाखयताय. आम्हा पात्यांक सुद्दां कनवळण वागय आनी तुज्या बरोबर बसवण्याक सगळ्या काळजान अत्रेगोंक सर्गींचें सूख आमकां आमी जोडिशेंक आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सुवें पळयतात एक वरांची येता आनी रसभर चलयता ससनूच्या ससना. झकारिया प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वसाप. दळबारांचो सर्वेस्पर अशें म्हणटा, पर्जा आनी जायत्या शहरांची निवास्यां आनीकी येतलीं. एका शहरांतलीं निवास्यां दुसऱ्या शहरांत वेतलीं आनी म्हणटलीं, येया सर्वेस्पराची कृपा मागोवंक वचुया आनी दळबरांच्या सर्वेस्पराक सोदया. हांवूय वेतां. वय जायत्यो पर्जा आनी बळिश्ट राष्ट्रां दळबारांच्या सर्वेस्पराक सोदूंक आनी सर्वेस्पराची कृपा मागोवंक जेरुसलेमाक येतलीं. दळबारांचो सर्वेस्पर अशें म्हणटा, त्या दिसांनी सर भासो उलयतल्या राष्ट्रांतले 10 मनीस एका देवाचे मुस्तायकेक धरून म्हणटाले, आमकां तुमचे बराबर येवंक दिया, कित्याक तुमचे सुवें देव आसा म्हूण आमी आयकलां. देवाचे उतर हे देवाचे ओडपकार. श्लोक. देव आमचे सुवें आसा, देव आमचे सुवें आसा. पवित्र दोंगरार सर्वेस्परान उबारला सियोन शहर. जाकोबाच्या सर निवासां प्रास ह्या शहराचे दारवटे जाल्या ताका प्रितीमोगाचे. तुजे वडविके विशीं जायतें सांगलां हे देवाच्या शहरा. देव आमचे सुवें आसा. इजिप्त आनी बाबिलोन राष्ट्रां म्हाका वळखून बसतल्या सुवें आसात म्हणून हांव जाणा. तशेंच फिलिस्तिया, तीर आनी इथिओपिया थंयच जल्मल्ली म्हूण हांव वळखतां. तरी पूण सक्कडी सियोनाक आपली माता म्हणटली आनी सर्वेस्पर ताका सोबीत शाबीत सांबाळटलो. देव आमचे सुवें आसा. सर्वेस्पर पर्जांची पट्टी करतना आमकी आनी आमकी पर्जा ह्या शहरांत जल्मली अशें म्हूण बरयतलो आनी ह्यो पर्जा नासोन उडोवन तुज्या गोपांत आमचें बिडार अशें म्हूण गायतल्यो. देव आमचे सुवें आसा. उद्गार. उबी रावया. Alleluia गावया सोम्या कसिया, ताच्या पवित्र नावा होगळी कुसार्या. Alleluia गावया सोम्या कसिया, ताच्या पवित्र नावा होगळी कुसार्या. मनशापूत हेरांची सेवा साकरी करूंक आनी आपलो जीव समेस्तांचे सोडवणे पासत दिवंक आयला. Alleluia गावया सोम्या कसिया, ताच्या पवित्र नावा होगळी कुसार्या. Alleluia गावया सोम्या कसिया, ताच्या पवित्र नावा होगळी कुसार्या. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो. तुमचे सवे आसो. लोका प्रमाणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुकाय सोम्या. आपणाक सर्गीं घेवचे दीस लागीं पावले म्हणटच जेरुसलेमाक वेचन्स म्हणून जेजून दृढ मोन केलें. देखून आपणा मुखार ताणें दूत धाडले. ते भायर सन वचून जेजून येवचे आदीं सगळी तयाराय करूंक म्हूण सामारियाचे एक हळडेंत रिकले. पूण तो जेरुसलेमाची वाट धरून वेतलो. देखून थंयच्या लोकांक ताका स्वागत दिलो ना. हें पळोवन ताचे शिश्य जाकोब आनी जुआंव जेजू लागीं म्हणाले,
सोम्या मळबार थावन उजो देवन हांकां भस्म करूं म्हूण आमी फरमायल्यार जायतवे तेदवां जेजून तांचे कुशीन घुवन तांकां भेस्टायलें उपरांत जेजू आनी ताचे शिस दुसरे एक हळडेक गेले देवाचे उतर हे वाकनी तुका क्रिस्ता क्रिस्त ती म्हणजे मोगाल बाबानो आनी भयणीनो आयच्या श्लोकान आमी आयकलें देव आमचे सवे आसा देवान वेंचून काडले परजा इस्रायल परजा तांचे सवेन देव आसलो तांच्या पयणा वेळार देव आसलो तांच्या दिसपट जिवनांत देव आसलो पूण आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलें जकारिया प्रवादी उमेद नाटलेल्या लोकांक भवत घेट करूंक आपोवन दिता बेबिलोन बंदरीत जावन लोक तांच्या गांवांक फाट येता आनी तांच्या गांवांत आसतना तांचे थंय एक उमेद आसना ते आमच्या देण्या देवाची सेवा करचें म्हणले ती उमेद तांचे थंय आसना कित्याक म्हण सांगल्यार ते तांचे भितर एकदाचे डिस्टर्बन्स तांचे भितर जाला कित्याक म्हण सांगल्यार तांणी बेबिलोनाच्या बंदर जावन भायर येता आसतना तांणी चिंतले जावन आसा आतां आमी आमच्या गांवां वयता थंयसर आमकां मेळटलें शांती थंयसर आमकां मेळटलें संतोश थंयसर जाय जाल्यार आमकां बरें जेवण मेळटलें थंयसर आमी संतोशान जियेतले म्हूण तांणी चिंतलें पूण तांणी तांच्या गांवांक येवन पावता आसतना तांणी चिंतलें कांयच तांकां जावंक ना तांकां संतोश मेळोंक ना तांकां शांती मेळोंक ना तांचे भितर तांणी डिस्टर्ब जाल्यात तांचे सेरी देरी आनीक सबारसून त्या बेबिलोनाच्या बंदरान आसात तांकां येवंक जावंक ना थोडे जाण मात हांगासर तांच्या गांवांत येवन पावल्यात तेच संदर्भार आयचो प्रवादी जकरिया प्रवादी येवन पावता आनी तांचो भवत घेट करता तांचे देवळ बांदूंक तो उत्तेजन दिता आनी तो तांकां सांगता जायत्या शहरांतल्यान लोक ह्या जेरुसलेमाच्या तेंपलांत येतालो आनी थंयसर येवन त्या समयाची कृपा मागून घेतलो दलबरांच्या समयाक ताणें सोदतालो वय मोगाळ बाबानो आनी भयणीनो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त 2000 वर्सां आदी ह्या संवसाराक आमची सोडून करचे खातीर आयिल्लो आमची न्हीद करच्याक न्ही तेच आमी आयच्या वांजेरांत आमी आयकलें जेजू जेरुसलेमाच्या वाटेर वयत आसा वयतना समरियाच्या त्या हल्लेक प्रवेश जाता थंयसर ताका स्वागत मेळना थंयचो लोक ताका स्विकार करिना शिश्यान चिंतलें हो आमचो मेस्त्री हो आमचो स्वामी सबार लोक ह्या स्वामी फाटल्यान येता ताका पिडा गुण करची सगळ्यात आसा पातकां बक्षींची सगळ्यात आसा हाचें नांव काडल्यार लोक येतालो ताका स्वागत करतलो पूण हांगासर ह्या समरिया शहरांत समरिया हल्ल्यांत ताका स्वागत मेळना ताका जेजूचे दोग जाण सीत जुवांव आनी जॅकब मुखार येतात आनी सांगतात जेजूक बरो आयडिया दितात सर्गेंतान आमी उजो येवचे खातीर मागया आनी ह्या हल्ल्यान सगळे नाच करचे खातीर मागया म्हूण एक बरो प्लॅन दितात बरो आयडिया जेजूच्या कानाक घालतात पूण जेजू ते आयडिया कान भायर उडयता ते प्लॅन डिस्ट्रॉय करता आनी तांकां सांगता तुमी सोंसणीकायेन जिया तांकां बक्षिया आमच्या दिसभरच्या जिवनांत कितल्या फावटी आमी दुसऱ्यांक बक्षिला सोंसणीकाय आमचे थंय आसा गे आमचे थंय सोंसणीकाय कांय ना
आमचें तें भक्षण ना जाल्यार आमचें जिवनच व्यर्थ त्या देखून त्याच समेत हांव न्हू ती ससणीकाय आनी भक्षणें मागून घेवया आमेन. D1, page 38. Abba Baba Sargincha Devundogewa Raktamasan Kristacha आमी तुका दिन वाचता तुज्या उदाहरण दिला आमचे मुरले कायना संवसारा सर्व आमचे तुझे बेने आमकां सीता बलिदाना पवित्र कर हे आमचे जीने आब्बा बापा सर्गींच्या घेवुंडोगेवा रक्तामासान क्रिस्ताच्या दी आमकां बदलो. म्हज्या बाबा भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सर्वदा देवा बापाक मंतस जावन मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेळमेक आमच्या नक्या पवित्र विचारवाक सर्वस्पोर मानून घेवन खानवाल्या देवा आमी तुका ओमतावन ते जेजूचे कुडी रक्ताचें बलिदान तूं मानून घे जावं ते आमकां सगळ्या धन्याची निरंतर वलची जर हे मी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे आमेन. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसो आमची काळजा उबारुया आमी ती सर्वेस्पराते उबारता सर्वेस्वर आमच्या देवाक दिन वासूया वयशे आमी करूंक फावो सर्वेस्पुरा पवित्र बापा सर्वपुदन ससनच्या देवा सर्व कड्यानुसर आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसन आमच्या फायद्यासो प्रितीन तुवें मनशाक ग्रसलोय नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्त आमच्या समया वर विधान ताका सोडयलोय तांचे उदेशी देवदूत आनी दलबा तुजी तर महिमा वाकांता तांचे सांगा ते आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, povit, povit दरबारा सर्वेस्वर तू सर्गानी संसार भला तुझ्या वैभवान उत्सर्गीत तुका जय जय सर्वेस्वराचे नावी येता ताका जय उत्सर्गीत तुका जय जय उत्सर्गीत तुका जय जय. बापा खरंच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र करून मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सुमेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या क्रिश्चन क्रस्ट म्हणून सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो म्हटलो तो आपल्या शिश्यांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. त्याच बरें जेवण जाता आसतना कास घेतली तुका नव्यान धेन वाचलो ती आपल्या शिश्यांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतले पियात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी ससणी कराचे हे रगत पातकांचे बक्षान मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस मनशा पसत वरवतले हे म्हज्या उडासा करात.
भवतस गट परगचुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपूर्ण उदास करता आनी हो जिविताचो उणोवन शिरवंची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार आमकां तुजी सेवा करून आमकां फावो केले देखून आमी तुका धन वाचता आनी जेजूची कोट आनी रेगत सोतला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावरवी एकठांय कर म्हूण नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचे विस्तारले तुज्या पयसो उदास कर फ्रांसीस आमच्या भगन बापा पेटा पावल आमच्या गोली बापा आनी सगळ्या जाकी वर्गा बराबर तुका प्रेतमगान वाडय पुन्हा जिवंतपणाचो बरोसो दरम्यान ती आमच्या बाबा बंची काकूत कर तांकां आनी तुजे जगत मेळून समेस्तांक तुजे परसर तुमकां मोल पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया करून मागता हांव कर मेरी देवाची माय सांगाती सान जुजे सपती सान आर्न जॉन्सन जुजे फर्नांडमेट्स भगवन धर्मता आनी सर्व काळीन तुका मनवळ्यान त्या सगळ्या भक्ता बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी माय आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमच्या सुरंदाची आज्ञा मनात धरून त्याने शिकेले प्रार्थना दीर्घ म्हणूया आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसवतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची केल्या शितां तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळेंतून दिवं नाका पण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सर्वच कांय आमकां दी सर्गेंचे भाग आनी आमच्या सुरंदा येशू क्रिस्ताची येणे बरोवच्या आत्रेतले आमकां तुज्या उदार काकोतें सरपातकांत सुटय आनी सर अकादांतली वाटय स्वर्गी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुजे धर्मतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पयसोबेच्या पवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी कशी परमाण तिका शांती दी हें एकवटान संभाळ तुमची येताय आनी राजवर चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवें आसूं तुमचे सोवे आसो मोग आसूं आनी एकवटाचो गुर्तू जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हे देवाचे शिले संसाराचे पाप करता ते शिलेच्या जीवना आपिलांत ती सुभागी सुमिया तुमचे प्रेमचे म्हाका फोना तुझ्या उतरानेच म्हाका लायकी मेळटली. गिसंको E8 पेज 51. जेसू तुये काळजा तुये बिडान करूंक तुये तुझे समोर आयल्या तुका राखून रावल्या लागीं वेगिये
लागिए तू वेगिए सुमिया तुझे विने रीते आमचे जीने आमच्या या जीवितास तूच ते सर्गीन देणे उघडला दार कर तूं बिडार जामसोनी सोडवून दार उघडला दार कर तूं बिडार जामसोनी सोडवून दार जेजू तूं ये काळजा तूं ये बिडार करून तूं ये आत्रेगाच्या कुंभाराचे मागणे मोगळा जेजू Mogra Gesù, तूं बो पवित्र सक्रामेंतांत tumbo pavitru sacramentant, खरंच हजारा सायमन हांव पात येता cross zara saimana patieta, हांव सर उस्त प्रास haun servus pras, तुजो सट मो करता tuzo serd mok करता, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता आणि तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंत घेवंक साथ दितरी तुका हांवें पवित्र सक्रमेंतान घेवंक साथ दितरी आत्मीक रितीन तूं म्हज्या काळजांत ये आत्मीक रितीन तूं म्हज्या काळजांत ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हण पात येवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हण पात येवन हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवडीत जाता आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजें तावन केदींच हांवें जेजू तुजें तावन केदींच हांवें वेगळ्या ससांत म्हाका सोडी नाका वेगळो सार जावंक म्हाका सोडी नाका. आमीन आमेन. प्रार्थुया जेजूच्या आनी आमच्या बापा आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक सर वायटांक हो जेजू क्रिस्त प्रसाद भोव गुणादीक वखद जावं जशें ह्या रितीन जेजूच्या मरणा संभ्रमून तांत आमकां वांटो मेळ्ळा तशेंच सर्गांत तुज्या बाय बाबांती आमकां वांटो मेळ्ळो हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्प तुमचे सोवें आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर्वदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयान क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांती तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गिसंको G2 page 68. जिनियेच्या सर्दिसांनी सम्याच्या त्या मेटांनी समकोतलो हांव गायनांनी. जिनियेच्या सर्दिसांनी सम्याच्या त्या मेटांनी समकोतलो हांव गायनांनी. उडवी काय ग्रेस काय म्हाका सर कित्याक जाय सोमी मुझे वर्ते दायज ताका खंयचे सरी जाय. उडवी काय ग्रेस काय म्हाका सर कित्याक जाय सोमी मुझे वर्ते दायज ताका खंयचे सरी जाय. जिनियेच्या सर्दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी समकोतलो हांव गायनांनी. मोगाळ पुता सोवे हांव पार मळ्या शिवादी आमकां आमच्या दुस्मनांतले पापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन.